देवाच्या पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. देवाचे पदवीन मानलोले मोलो पळून सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. देवाची व्हडली वर्तिवां कर्तुवांनी हाडून सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. देवाच्या पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोमयान जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळें आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते पयलीं वांटो घेवचे खातीर आमचीं पातकां ओळखून घेवया. काल संदान दुगदोतेल्यांक भोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. किरिये इलेison, किरिये एलेison. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ते एलेison, क्रिस्ते एलेison. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. किरिये एलेison, किरिये एलेison. सरपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. सासणाच्या देवा, आमच्या मोगाळ बापा, पवित्र स्नानाच्या नव्या सोलमा वरवीं सर्गीचें जिवीत तुवें आमकां दिलें आनी तुजे मुखार आमकां प्रमाणीक करून अमोरचीन जोडूंक आमकां तांक दिली. तुज्या आदारान आतां संपूर्ण मोहिमेक आमी पावोशें कोर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. धर्मदूताच्या इतिहासावेले वाचप. सिरिया आनी सिलेसियांतावन पावलो देर्बेक आनी उपरांत लिस्त्राक गेलो. थंय तिमोथ नांवाचो एक शीस आसलो. ताची आवय बावार्थाक वेंग मारलोली जुदे बायल आसली, पूण ताचो बापूय ग्रीक. लिस्त्रेंत आनी इकोनियोमान बावार्थी भाव भयण ताचें बरें उलयतालीं. पावलोन ताका आपणा बराबर व्हरूंक येवजिलें. थंय जेयतल्यान जुदेवा पासत ताणें ताची सुनोत केली, कित्याक ताचो बापूय ग्रीक म्हूण सगळीं जाणां आसलीं. शारान शार भोंवतना जेरुसल्याक 2 दोतांनी आनी जाणट्यांनी थाराव घेतलेले तांचे बरोबर तांणी तांकां दिली आनी ते पाळूंक जाय म्हूण सांगलें. हे भाशेन पवित्र सभा अदीक आनी अदीक भावार्थान मजबूत जाल्यो आनी दिसान दीस तांची संख्याय वाडोवन गेली. देवाचें उतर आजियेन परगट करून पवित्र आत्म्यान तांकां आडवारले देखून ते फ्रिजिया आनी गलेसिया प्रांतान भोंवले. मिसीडचे शिमेर पावले तेन्ना ती उतरून बिथिनियेंत वचूंक ताणें चिंतलें, पूण जेजूच्या आत्म्यान अशें करूंक तांकां मना केलें. म्हणटच मिसिदियेंतल्यान भोंवून ते त्रोसाक गेले आनी एके राती पावलोक एक दर्शन मेळ्ळें. मसेदियानाचो एक मनीस थंय उबो आसलो आनी ताका दिश्टी पडलो. तो ताचे लागीं अशें मागतालो, मासेडियोनाक येवन आमकां आदार दी. हें दर्शन पळयल्या उपरांत रोखडेंच मासेदियोनाक वचूंक आमी बंदोबस्त केली
कारण तांकां शुभ वर्तमान परगटूंक देव आमकां आपयता म्हूण आमकां ठावें जालें. देवाचें उतर हें जाबाब: सगळे प्रितुमे सर्वेस्पराक ताळयो पेट आनंदान. आनी एक फावट: सगळे प्रितुमे सर्वेस्पराक ताळयो पेट आनंदान. सर्वेस्पराची सेवा करात, आनंदान ताची भक्ती करात, सोदगितां गावन भितर सरात, संतोशान येयात देवा मुखार. जाबाब: सगळे प्रितुमे सर्वेस्पराक ताळयो पेट आनंदान. सर्वेस्पर आमचो एकलोच रचणार, तो आमचो बापूय तो सांबाळणार. विस्वासान या तर ताचे मुखार आमा समेस्तान तो घेवंक रावता. जाबाब: सगळे प्रितुमे सर्वेस्पराक ताळयो पेट आनंदान. सर्वेस्पराक सोय सोय, क्रिस्ता बरोबर पुनर्जीवन जाल्यान. म्हणटो सर्गीच्या वस्तूचे जावं दी तुमचे ओत्रेक. थंय स्वर्गार क्रिस्त देवाच्या उजव्या हाताक बसलो आसा. थंय स्वर्गार क्रिस्त देवाच्या उजव्या हाताक बसलो आसा. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. जुवा वापरमणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेसून आपल्या शिसांक म्हळें, संवसार तुमकां जळटा जाल्यार तुमकां जळचे आदीं तो म्हाका जळ्ळा म्हूण जाणो जायात. तुमी संवसाराचे न्हय, आनी हांवें तुमकां संवसारांतले वेंचून काडल्यान देखून संवसार तुमकां जळटा. चाकर आपल्या धोणया परस व्हड न्हय अशें हांवें तुमकां सांगलां म्हूण उगडास दवरात. तांणी म्हाका दुमाळो दिता जाल्यार ती तुमकांय दिमाळो दितली. तांणी म्हजें उतर सांबाळना जाल्यार तुमचेंय सांबाळटली. पूण हें सगळें म्हजे पासत ती तुमकां करतली, कित्याक जाणें म्हाका पाठयला ताका ती वळखनात. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, पयल्या वाचपान आमी पळयता पावलू आनी ताचे सांगाती देवाचें उतर आजयेन परगटूंक सोदतात, पूण पवित्र आत्मो तांकां आडवारता. फुडें आमी पळयता मिसियेन भोंवोंक ते चिंतात, बिथिनियेन वचूंक चिंतात, पूण पवित्र आत्मो तांकां हें करूंक मना करता. तर पावलू आपणाक जाय तें करिना, पवित्र आत्मो सांगता तें करता. पावलू भाशेन आमी पवित्र आत्मो सांगता तें सदांच करूंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेसू आमकां म्हणटा, तांणी म्हाका दुमाळो दिला जाल्यार तुमकांय दुमाळो दितली. आमकां कोश्टोक आसतले. जेसू कोश्टोक आसले तेच परी आमकांय आसतले. ह्या कोश्टांच्या वेळार जेसूक विस्वाशी रावूंक आनी पवित्र आत्मो सांगता तें करूंक देवाची कृपा मागोवया. आमेन.
सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणांनो उंडो भेटयतां पृथुमिंदीला मुच्या वावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो सासनां देवाक सोय सासनां देवाक सोय सासनां देवाक सोय सासनां देवाक सोय सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान लागसोरो भेटयतां दाखवालेंदीला मनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासनां देवाक सोय सासनां देवाक सोय सासनां देवाक सोय सासनां देवाक सोय सोय म्हज्या बाबडीनो म्हजें तुमचें बलिदान सतत वेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं सर्वेस्परा आमच्या देवा तुज्या कुटुंबाचें बलिदान दयाळायेन मानून घे तुवें आमकां फावो केलाय तें देणी आमी ओगडायन आसावच्याक आनी सासण्याच्या सुखाक आमी सालमती पावच्याक आमकां तुज्या भुरग्यांक सदांच राखून दवर हें आमी मागतां तुज्या पुता जेसूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमचीं काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सतकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण उदीक करून ह्या उत्तम काळात तुजे मोहिमेचे किर्ती आनी वाखाणणी व्हडट्या दबाच्यान आमी करची कित्याक जेजूस जालो आमची पासकांची बोली सासणाच्या जिविताक सोलमोलेलीं उजवाडाचीं भुरगीं ताणें आमकां केली आनी बावळट्यांक उगडलीं दारां सोडगींची आमा पातक्यांक ताच्या मरणांतली सोडवून फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवनपणान सगळें नवें जिवीत उबजता देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सोतलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार पवित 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्यात तुज्या वैभवान उंचर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय सोय उंचर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उणो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची
ते स्पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसोणें मेळच्यात तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वाडोवतलें. हें म्हज्या उगडासा कोरार. बावटाचो कूट परगोटुया, तुझ्या खुर्सा पुनर्जीवनपणा वरवीं. तुवें आमकां सोडयली सोम्या, संवसाराच्या सोडवणारा, आमची सोडवण कोर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगत सेवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सगळेच परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या येवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गोंवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टाकोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची ही दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती, भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगातात, भाग्यवन दोन दुतां आनी सोटकाली तुका मानवल्यान त्या सोगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतवेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोरगोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दिव्योन म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां धार्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेच परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्कार आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोळदुतांक बळय. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर लोय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्काळ आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवड चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव सेवंक बेता. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओत्म्यांक
तशेंच कुडीक भलायकी आनी होकोत दिव. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचें जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोरशिलो पयसांवक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. तुझे भायर म्हज्या नेबा शांती ना म्हज्या ओतम्यांक. तूं एकलोच म्हाका राखताय. तूं एकलोच आदार दिताय. तूं एकलोच म्हाका राखताय. तूं एकलोच आदार दिताय. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, दयाळयेन तुवें आमची सोडवण केली, तो दयाळयेन आमकां सदां सांबाळ. तुज्या पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली, तशेंच ह्या पुनर्जिवनपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोश निरंतरी सांबाळ. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं. सर्वोद्वेदा देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जेजू नाका म्हाका रेस्काय. जेजू काणगे सोगली बोडाय. तूंच जेजू, तूंच म्हाका जाय. तूंच जेजू, तूंच म्हाका जाय. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचें भरपूर पेसां उरतो. आमेन.